काल तुमकां खबर आहा न्ही, संकल्प आमोणकर आनी कॅप्टन विराट दोगूय जाणी अमरीत तुमरीत चाललेले. कॅप्टन विराटाक संकल्प कितें म्हणटा खबर आहा, खंय तरी कितें अडानी अंबानी वांगडा चायेक बसलो म्हणून. म्हाका संकल्पाक सांगूंक दिसता, बाबा तूं जेन्ना काँग्रेसीन आसतलो पळय, तूं पळय सड्यार भाशण उलयतालो त्या कोळशाक लागून आ हा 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 अशें दिसतालें की तूं आनी काँग्रेस सोडून खंयच वचपाचो ना. पण आज्जेच्या बुटव्याक लागून गेलो मरे, आनी तुका मिनिस्टर पद मेळटलें म्हणून गेलो मरे. उदरगत करता म्हणून सांगलेलें तुवें. कितें उदरगत केल्या रे तुवें? उदरगत कितें? तूं जर खरो आसलेलो आनी खरेंच तुका जर दूख आसलेली जाल्यार ते कोळशाची, तेन्ना तो कोळशाक लागून तूं काळो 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 जातालो. आतां तूं गोरो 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 जाला मरे. कित्याक लागून? कित्याक बटवो मेळ्ळो. तुका सांगलें लास्ट टायमार, तुका हांवें चॅलेंज केलें, 30 वर्साचो करार आसा, हिम्मत आसा जाल्यार तो करार बंद कर म्हणून. तें तुजे कडेन जालें ना. तो करार मरे बंद कर, कमी कर. त्या कराराक लागून थंय भुरग्यांचे पळय कितें वाट लागल्या ती. त्या भुरग्यांक जॉब ना, हे लोक भायरसून हाडटा, चेन्नई मद्रासासून लोक हाडटा आनी हांगा काम करयता. ते वेस्टर्नाचे भुरगे आसा पळय, तेंचे जाल्यार तेंचे तुवें पाड घालून दवरला. तो बाबडो बालन गेलोय बी. ते वेस्टर्नाचो केन्ना तरी प्रश्न काडलो आनी तांकां पयशे मेळना म्हणून तुवें केले. चोराचे मरे उलट्या बोंबला. चोर मरे सदांच म्हणटा हे पुलीस म्हाका बेश्टे त्रास करता म्हणून. हांवें खंयच चोरूंक ना. पण जेन्ना इन्क्वायरी करता पळय न्हू, अशें आरे बाबा ह्या चोरान कितले रे चोरला अशें लोकांक दिसलें. आतां उलटा चोर कोतवाल को डाटे अशी एक म्हण आसा हिंदीन. तसल्यांतली तूं करता. तूं आतां ते कॅप्टनाक उलयता रे. तुवें खंय खंय कितें कितें केलां खबर ना. आमचे कडेन ऑडियो रिकॉर्डिंग आहा मरे. तूं धमकी दिता तो वायरल जाल्लो, तुका खबर ना? तुजो तो धमकीचो वायरल, अमके पयशे हाडून पावय ना जाल्यार तुका आपूण अमकें करतलो, तुका धंदो लावंक दिवचो ना, तुका हें करूंक दिवचो ना असो म्हणपी तूंच मरे. तुजेच लोक मरे सगळे भोंवतात मरे चमचे तुजे. अरे मिलिंदाच्या नांवान तूं शंख मारतालो मरे. मिलिंदाच्या नांवान तूं शंख मारतालो. कित्याक म्हणून की कोळशाचो पयसो घेता, कोळशाचो पयसो घेता. आतां तुका वचना रे बटवो? तुका बटवो वचना? तुका बटवो वयता. आनी हेकाच लागून चुप्पी सादा थंडपणान तूं रावला आनी दुसऱ्याचेर आरोप करता. काम कसलें करता? कोण कॉन्सुलर आहा रे तुज्या वांगडा? तुज्या वांगडा कॉन्सुलर कोण आहा? ती बाबडी एकटी आहा, श्रद्धा. ती तुजी घरकान म्हणून ती तुज्या वांगडा रावतली. खंय वयतली तिकाय खबर आहा. हो आपलो फटिंगाचेर फटींग उलयत रावले आनी कितें करतली? हाली एक भोगासी असावे सादर नाइलाजान तिनी बी सपोर्ट करूंक जाय, कारण तुजी बायल ती म्हणून. आनी कोण तुज्या वांगडा आसा रे? तूं हेका तेका पळय हें पळयता, कॅप्टन विराटोक उलयता. ह्या कॅप्टनान तुका एका वेळार काँग्रेसीन आसतना कांयच सपोर्ट करूंक ना, कांयच उलोवंक ना. तुका आतां मरे काँग्रेस म्हटलें की तुका अशें वॉमिटींग येता, कळ्ळें न्हू? एका वेळार ती वॉमिटींग तुज्या पोटान तुका जाय तसो तूं गिळटालो. आतां तुका दिसता लोकांक अक्षरशा तुवें फटयलें मरे. तुवें अक्षरशा सड्या वयल्या लोकांक फटयलें. एक भाशण सांगतना तूं झेत मारतालो व्हडलें व्हडलें की हांव हें करतलो आनी कोळसो हें करता, मिलीन खाता, तेजें नांव घेनासतना उलयलो, तेका खंयच्या तरी स्कॅमान घातलो तुवें आनी कितें केलो. तूं कितें करता? तुवें तेंच करता. सगळें तुमी तेंच आनी कांय ना. तुका आतां आजयेचो बटवो मेळ्ळो. तुका कापास्तां जाल्यार हांवें सांगलेलें लास्ट टायमार तुका की ते 30 वर्साचो हें आसा पळय तो करार बंद कर म्हणून. आतां पळय आमी मिरज वचपाक लागून रेल्वे मागता, मेळना. फक्त वयता तो कोळसो, वयता तो आमच्या वास्कोन कोळसो. तो कोळसोच तुका सांगता थंयसर वयता. आनी कांय आमच्या वास्कोसून आसा. आमची उदरगत कोळशाय. तो एकटो बोवाळ मारता, तुका खबर ना? सोशल वर्कर तो पणजी, तोय बोवाळ मारता की तुवें अशें केलें, तुवें तशें केलें, कोळशाक लागून तूं केलो ना. विराटून येदो व्हडले व्हडले प्रश्न काडले खंय हांगा संसदान दिल्ली, तेन्ना तुका कांय म्हणूंक येयलें ना. तुवें तरी हांगा केलें मरे. तुवें अक्षरशा केला. तुवें पळय केला कोळशाक लागून ते लोकांक जग जाहीर जाला. तूं आनी झेत मारनाका. तूं अजिबात झेत मारनाका. आनी तो विराटो जर कितें आपल्या फंडांतलें कितें करता जाय थंय चोच मारनाका. तो विराटो आपल्या जर हेतून कितें करता जाय हे चोच मारनाका. तुजें काम तूं कर,
ते विराटोचें काम विराटो करूं न्ही, लोकांक कितें ते बेनिफीट मेळों न्ही, तुजी असले तसले करून हांगा दादागिरी थंय दादागिरी ते सोडून फंड तो लोकांचो फंड तो, आनी तो ताका मेळटलो संसदांसून आनी तुका मेळटलो एसेंब्लीच्या हितूनसून. दोगांनी खरें म्हणलें जाल्यार बरें काम तुवें चिंतूंक जाय. चल बरें काम करता तो हांगा बसलेलो चायेक, थंय बसलेलो चायेक, प्रोटोकॉल आसता. हालींच फाटल्या दिसांनी हांगासर एअरपोर्टाचेर वायस प्रेसिडेंट येयल्लो तेन्ना मावीन विराटो प्रमोद सगळे वांगडा आसलेले मरे. म्हणजे कितें ते लोक मिली जुली अरे प्रोटोकॉल खबर ना मेल्या तशें कितें आसलें कर रे. तूं तुजें पयलीं पळय, चोट उलता चोट कोतवाल को डाटे म्हणटा पळय ते चोराच्या उलट्या बोबड्या. तूं पयलीं चोर आनी वयल्यान तूं दुसऱ्यांक अशें म्हणटा. शी बाबा शी. संकल्प म्हाका मरे एक फाटी अशी दिसता काकूट येता तुजी. कित्याक तूं जें उलोवंक जायना तें तूं उलयता आनी मागीर चल म्हणून तूं आजुनूय वावत गेला. जाल्यार तुका केन्ना मिनिस्टर पद मेळटलें असलें, मिनिस्टर पद केन्ना तुका मेळटलें असलें. आनी हो पळय आसा प्रमोद बाब हो तुमकां असो लेवट्यान हांगा पर्यंत हाडले. आतां 1.5 वर्स काय 2 वर्सां कितें उरल्या तेतूनय बी तुमचें कितें जावपाचें आहा खबर ना. परत आनी ते विराटोच्या फाटल्यान वचनाका, कित्याक आमी सगळीं तेज्या विराटोच्या फाटल्यान आसा. आनी जो आपल्या आपल्या फंडा प्रमाणे काम करून लोकांचें काम करूं न्ही. तूं मदीं टोमडेपणां करूं नाका. देव बरें करूं.